Page 97, G1. Emmanuel, Emmanuel, आमचे मोदे देऊन तुये. Emmanuel, Emmanuel, आमचे मोदे देऊन तुये. सासना जानवाय घेऊन तुये. सगळ्या जाग्यार घालूंक तुये. सासना जानवाय घेऊन तुये. सगळ्या जाग्यार घालूंक तुये. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवपाक ह्या मिसा बलिदानान आतां आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमचे सौम्यन जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आयज आमी क्रिस्त येण्याच्या चवथो आयतार म्हूण समोर रमता. तेच वरवीं आयची ही वाचपां जी जावन आसात ती सदांच देवाचो मोग आमच्या जिवितान एक्सेप्ट करूंक म्हूण आमकां आपयता. देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो, तेन खेरीत भाशेन आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान आमच्या सोडवणे पासत म्हूण धाडलो. आनी त्याच पुतान देवाचो मोग आमकां दाखोवन म्हूण दिवच्याक सदांच तो फुडें म्हूण वावरलो आनी ते भाशेन आमकांय आपल्या मोगान तेन फुडें म्हूण व्हेला. आयच्या वाचपान आमी भाग्यवंत आंकवार मोरयेची खबर म्हूण आयकता. जे भाशेन देवाच्या उतोराक तेन हय म्हूण सत मानून म्हूण घेतली आनी त्याच वरवीं ते उतोरा पासत आमकां जेजू क्रिस्त फावो जालो. तेच भाशेन आमच्या जिवितान जेन्ना अडखण्यो म्हूण येतात, दूख त्रास म्हूण आमच्या जिवितान आमकां भोगूंक म्हूण पडटा, आंकवार मोरयेचे विणवणेन सदांच जशी ती सत मानून फुडें म्हूण सरली, तशेंच आमी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्या उतोराचेर सत मानून भावार्थ आनी विश्वास दवरून आमी फुडें म्हूण वचोंक जाय. आयच्या हे रितीन भितर सरता आसतना देवाचो मोग जो आमी अनुभवला, त्याच भाशेन ही चवथी वात जी मोगाची खुणा जावन आसात त्या भाशेन आमकां संतोश भरीत काळजान आनी मनान एकवटून रावूंक म्हूण आपयता. तर आतां ह्या आयताराची चवथी वात आमी आतां पेटोवया. देवाचो मोग आमच्या जिवितान आमी अनुभवलो, तरी पूण ह्या संवसारी जिविताचेर जेन्ना आमी देख घेता, संवसारी जिवीत आमकां पातकांनी म्हूण घालता आनी त्या वरवीं आमी सदांच देवा सरशिले म्हूण पयस म्हूण गेलो. तर आतां आमच्या अंतस्करणा भितर जी पातकां जावन आसात त्या सगळ्या पातकांचो उगडास धरून आमी सगळीं म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागवेन सदांच आंकवार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आपल्या सोरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या दुतान आमकां कळीत केला तें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्यो. ताच्या कश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावतोच आमच्या काळजान तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. एकदम दावीद सवस्कायेन आपल्या घरा रावूंक लागल्या उपरांत आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणच्या सोर दुस्मानाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नातान प्रवाद्याक म्हणलें, पोले देवदार रुखाच्या लांकडां बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आर्क पेट एका तोंबूंत रावता. नातानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कोर, कित्याक सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उतर नातानांक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? अशें सर्वेस्पर विचारता. म्हजे पोरचे इस्रायलाचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरां राखतली थंयच आपोवन हाडलो. लढाय करूंक तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सवें आसतालो आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नास केलो आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव जोडिल्ल्या मनशाचें नांवरूप तुका हांव दितलो. म्हजे पोरचे इस्रायलाक हांव एक देस दितलो आनी त्याच देसांत हांव तिका रोयतलो आनी म्हजे पोरचे वयर हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले, तेच भाशेन आनीक कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगळ्या दुस्मानाच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. त्याच बरोबर सर्वेस्पर कळीत करता. सर्वेस्पर तुका व्हड करतलो. सर्वेस्पर तुजे थान एक घराणें उत्पन्न करतलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे उजीर सदांच भिरांती विणें वचतलें आनी तुजें शिंवासन सासणांक गोड उरतलें. देवाचें उतर. देवाचे बुडपकार. आमचो जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकाणटल्या. म्हणुया, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकाणटल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाकाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणां. जसो सोर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अकोंड करून दवरलाय. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकाणटल्या. हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिलो. तुजी सोसोत सदांकाळ तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिंवासन सदां सर्वंदान सांबाळतलो. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकाणटल्या. तो म्हाका म्हणटलो, तुजो म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हज्या तारोणाचें खडप सदांकाळ ताका म्हजें बोळेपण दाखयतलो. केल्लो करार गोड तोखतलो. जबाब.
तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायन आनी वाकांटले हांव. भागिवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्ताचो निरोप परगटून हांवें शुभ वर्तमान तुमकां कलीत केला. त्या प्रमाणे जिवंक तुमकां गोठाय दिवंक देवाक तांक आसा. ताका मोहिमा. जेजू ओगोनीत युगा काळांनी गुपीत दवरल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्या गुटाची प्रकाशनी. ताची ओळख आतां सगळ्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे परी ती भावार्थांत देवाक खालती जावंक पावतात. हेंच भाकणारांनी आदीं फुडें बरोवन दवरलां आनी हीच सासणीक देवाची येवजण. ओगोनीत जावयाच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं मोहिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. ही आसा हांव देवाची चाकोन. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvespor तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. 6व्या म्हयन्यात नाझरेत नांवाच्या गालिलियान शारान देवान गेब्रियल दुताक एका आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजय नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसली. ती आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान तिका म्हणलें, नोमान कुरपेन भरलोलें, सर्वेस्पर तुजे सवे आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोरली आनी हे नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाच्या शिवोसन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचे सासणाच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडतलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे थावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथान जाणटे पर्येन एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वास्ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक
देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मरियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकूर, जावन म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सरशिलो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या वाचपांचेर जेन्ना आमी नियाळ म्हूण करता, सर्वेस्पर देव खंय म्हूण जावन आसा, तो खंय म्हूण आपलो निवार म्हूण करता. कित्याक पयले वाचपान जें आमी आयकलां, दावीद राजा एके भाशेन आर्क ऑफ द कवनंट, तो जो तंबून जावन आसलो ताचे पासत एक देव मंदीर बांदूंक म्हूण सोदतालो. तशेंच आमचोय भावार्थ आनी विश्वास म्हूण जावन आसा, देव सदांच इगोर्जेन ब्लेसेड सॅक्रमेंट तितून म्हूण वावुरता. ते पासत जेन्ना आमी ब्लेसेड सॅक्रमेंट दवरला थंय लागीं म्हूण पावता, आमी दिमी म्हूण घालता, आमी साश्टांग नमस्कार म्हूण करता, कित्याक आमी देवाक मान रिस्पेक्ट दिता. पूण तेच भाशेन आमचो भावार्थ पूण जावन आसा, देव आम्हा समेस्ता मदें रावता, तो आमचे मदें म्हूण वावुरता. जर आमी खरेंच देवाक मान आनी रिस्पेक्ट म्हूण दिता, तर आमी एकामेकांक रिस्पेक्ट दिवंक जाय. कित्याक जेजू जर सगळ्यां मदें आसा, तर आमी जेन्ना वावुरता आसतना आमकां कोणी कितें म्हटल्यार आमकां राग म्हूण येता, आमी तिडकपणान म्हूण रावता, आनी ते वरवीं आमी केन्ना केन्ना एकामेका सरशी उलयनासतना म्हूण रावता. एकूच म्हयनो ना, केन्ना केन्ना आमी वरसभर आनी जिवीत संपा पर्यंत आमी उलयनासतना म्हूण रावता. कित्याक आमकां सगळ्यांक दूख भोगता तें खरें, पूण जर आमी देवाक आमच्या जिवितान एक्सेप्ट म्हूण करता, तर आमच्यान एकामेकांक पूण एक्सेप्ट करूंक जाता. तेच आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मारये वरवीं ही खबर म्हूण मेळटा. जेन्ना पयलेच फावट देवदूत मोरये लागीं देवाचें उतर म्हूण सांगता, ती भियेता, हें नोमान कसलें म्हूण जावन आसतलें म्हूण. कित्याक ते भाशेन देवदूत फकत जीं मनशां देवान विचून काडलेलीं आसात, जे सांत भक्त जावन आसात, जे प्रवादी म्हूण जावन आसात, तांकांच देवदूत ही नोमान खबर एके भाशेन परगडटात. पूण मारये आपले जिविताचेर नियाळ करून चिंतूंक म्हूण लागता, देवान म्हाका कितें पासत म्हूण विचून काडलां. आनी जेन्ना देवदूत सगळें कितें स्पश्ट उतरांनी तिका सांगता, ते उतराचेर ती भावार्थ आनी विश्वास म्हूण दवरता. कित्याक देवदूतान सांगल्या उपरांत तो तिका म्हणटा, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. ल्हानपणा पासून आतां पर्यंत आमी हें जिवीत जियेलां. कितले फावटी म्हूण मनशांनी आमकां म्हटलां आसात, तुज्यान तें करूंक जायना, हें काम तुज्यान करूंक जावचें ना, तूं फाटीं सर आनी दुसऱ्यांक म्हूण एक संदी दी. जेन्ना मनशां आमकां अशें म्हणटात, आमकांय दूखशें दिश्टी पडटा. खरेंच देवान म्हाका कांयच देणी दिवंक ना, खरेंच म्हूण म्हज्यान हें करूंक जावचें ना. जेन्ना मनशां आमकां खालतीपणान म्हूण खालती दाखयतात, आमी पूण एके भाशेन फुडें वचोंक आमच्यान जायना. कित्याक आमी आमच्याच हेचेर आमी भावार्थ आनी विश्वास दवरिना. जेन्ना मनशां आमकां आनी केन्ना केन्ना कोणी कितें म्हटल्यार जाल्यार आमी फोर्सफुली तांकां दाखोवंक म्हूण आमी कितें करूंक म्हूण सोदता. आनी जेन्ना तें सारकें म्हूण जायना, आमी तेन्ना म्हूण फाटीं सरता. पूण आयच्या शुभ वर्तमाना वरवीं मारये जेन्ना देवदूत तिका म्हणटा, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना, ती त्या उतराचेर भावार्थ विश्वास दवरून देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आपलें सगळें कितें जिवीत संपूर्णायेन फुडें वचूंक ती वावुरता. आनी तेच वरवीं हय म्हणून देवाच्या उतराचेर भावार्थ म्हूण दवरता. आनी आतां ह्या दिसांनी क्रिस्ताक आमच्या जिवितान घेवंक आमी तयारी म्हूण करीत आसा. तर कुशाल बरीत मनान भावार्थ विश्वास देवाच्या उतराचेर दवरून मरयेचे विणवणेन जे भाशेन ती देवा सरशील देवाच्या उतरा प्रमाणे आपलें जिवीत तीन जियेलें, तेच भाशेन आमी आमचें जिवीत सदांच देवाचे कुशे प्रमाणे जिवंक फावो जावं म्हूण ह्या मिसा बलिदानान आमी मागुया.
आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया. सदमानता देवा, सर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्त ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीन संभावलो. आंगवार मारी ताय जल्मलो. पोंच पिलाताका ताणें कोट सोंसले. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्या मोदेन देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची वंसुबी करूंक येतलो. सदमानता पवित्र आत्म्या, कॅथलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकाचे भक्षणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. सर्वेस्पूर देव आमकां सदांच आनंदान आमचे जिवीत जीव म्हूण आपयता. तर ह्या वेळार ह्या मिसा बलिदानान आमी हांगा हाजीर म्हूण जाल्या. तर आमच्या मनान आमच्या काळजान थोड्यो ज्यो मागण्यो जावन आसात त्यो आतां आमी देवा मुखार म्हूण दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवन आपले परजेक ल्हानविकायेचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गोरवान भरून न्हय पूण ल्हानविकायेन लोकांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमी सोमेस्तांनी आमच्या कोश्टांनी आनी ओदीक करून कोविड-19 हे पेस पिडे वेळार देवाची पदवी आनी काकलूत अनुभवून दुसऱ्यांक जेजूचे मोगाचे गोवाय जावंक आमकां बापाची मजत मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. जेजूच्या जल्माची लागशिल्ली तयारी करतना भावार्थान आनी ल्हानविकायेन जेजूक आमच्या काळजान जल्म दिवंक आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. भोव मोगाळ बापा, आतां आमी उच्चारलां ते मागण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तशेंच आमच्या मनान आमच्या काळजान सगळ्यो ज्यो खाजगी मागणी जावन आसात ती तूं दयेन आयकून घे. ह्या संवसारान तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टावलेले पासत तुका आमी प्रार्थनान उबारता. ती कणवळायेन आयकून घे. हे अविचीत सुरू जाल्ले पेस्ट पिडा निरंतरकायेन येवंक हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच एक इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणातीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकेक अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Page 35, C17. Goa konyo bari kolkyo undia zada jiva paso. Moja bawa woini
म्हज्या भाव भयणींनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून दे. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमचे बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे कूस सुफळ केले. तुजे वेदीर आमी दवरतल्या ही देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुतान जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवादांनी परगोटले. उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मोरयेन ताका सांबाळलो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख आमकां दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केला. तो आमचे मदें येवचे वेळार प्रार्थना करून जागृत रावलेली आमी ताका मेळची सगळीं गितां गावून वाखाणुची. आतां देवदुता बरोबर आनी सगळ्या दळबरा सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरून सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचे हे रगत. पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वार उरतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो परगोटया. सोम्या जेजू तुझे मरण मी समोर उक्ता. तुझे पूर्ण जीवन आमी परगोटा. तुझ्या येण्याक आमी आत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागवेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. ह्या वेळार आमच्या घरांतल्या सगळ्या मेल्ल्यान पासत आमी मागुया.
तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती भागवेन झुजे, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू तायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकतां. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी बुरवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सौम्या जेजू क्रिस्तांक तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या, तुमचे भितर म्हाका फावना, पण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तून परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतून आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. पेज 50 D7.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या जेवणान वांटो घेवन तुज्या सुखान सासणांक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बरवशान भरलेल्या आयज आमच्या सोडवणीच्या जल्माची परब लागीं पावला. तितली व्हड जावंक आमी भक्तीन सदांच रावूंक तुजी कृपा आमी मागता. हे आमी सर्वेस्परातून मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातसो बसात. पयले स्वतेर तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी व्हडा भक्तीन सायबाच्या पांयां सरशीं येतात. ताचेर तुमी सदांच अवलंबून रावलेलीं आसात आनी ताणें आमकां सांबाळल्यान राखल्यान आनी आमी जाणो तो सगल्या आमचे पासत मागून घेता. तो तुमकां लागून आमी हांगसर तुमचे पासत वावुरता. फादर जॉनान हे मीस पेटयलेले आसा, ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. जे कोण हांगसर सगळीं मांडावळ करतात तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. वासपां केल्लीं आसात, गायन करतात, हे मिडियाचेर सगळो वावर करतात, आमचे ब्रदर आनी येरां, तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मिसां सोमार ते सोनवार 2 सकाळचीं आसतात, 7 आनी 8. आयताराची क्रिसमसाच्या दिसा न्यू इयराच्या दिसा मिसां हे भाशेन आहात. पयले 7, 8, 9:15, 10:15. 10:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. आतां तुमकां तर अजुनूय नांव दिवंक जाय जाल्यार तुमच्यान दिवंक जाता. कशे भाशेन ह्या नंबराचेर तुमी फोन करूंक जाता. पूण खूब पाटी कितें जाता, फोन तुमकां हांगसर कनेक्टिविटी केन्ना आसना, मागीर तुमी निराशी जातात. तुमी वॉट्सॅपाचेर तुमचें म्हणून हितून नांव, कितलीं जाणां येतलीं, हिंच्या दिसा येतात आनी हिंच्या मिसाक येतात, हे 4 वस्तू मनांत दवरात. नांव दियात, कितलीं जाणां येतात, हिंच्या दिसा आनी हिंच्या मिसाक. तुमकां तर वाचपांय करूंक जाय जाल्यार तुमच्यान नांव दिवंक जातात. नांव हिंच्या दिसा आनी हिंच्या मिसाक. आतां नंबर हिंचे तुमकां तर मिसाक येवंक जाय जाल्यार तुमी सगळीं जाणां जाणत हो नंबर, पूण मनांत दवरात. 9075212942 हाचेर तुमच्यान वॉट्सॅप मॅसेज धाडूंक जाता. तुमकां तर मिसाक येवंक जाय जाल्यार तुमकां मागीर ते कन्फर्मेशन दितले तुमचें नांव घेतलां म्हणून. वाचपां करूंक जाय जाल्यार ह्या नंबराचेर फोन करात. 9623639257. ह्या दिसांनी तुमच्यान आनी ह्या सदांच म्हणून हितून 9 ते 5 हांगसर उमाक येवंक जाता. त्याच बरोबर सगळे ट्युरिस्टूय येतात. जेन्ना आमी सांगेचे म्हणून हितून मीस घेता, म्हणजे काजाराचें मीस, आयज सांगे काजार आसा, तेन्ना आमी 5 तांकां टायम दिलेलो आसा. ह्या दिसा आयज आमी 4 इगोर्ज बंद करतले हांव, कित्याक आदीं आमी सगळ्या जाणांक भितर हाडटाले पूण खूब गोंदळ जातालो. आतां आमी ट्राय करता तांकां भायर दवरच्याक आनी काजारूच हांगसर दवरच्याक. तांकां सगळे हांगसर मेवता त्या प्रमाणे. तुमकां परतून देव बरें करूं म्हणून जांकां कुमसाराक येवंक जाय तांच्यान मीस जातकूच हो मिसा आदीं कुमसाराक येवंक जाता. उबी रावन आतां आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोवकार. पेज 100 G8.